Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. कालची मिटींग जाल्ली पळय न्ही तिजेन सगळ्या डेप्युटी कलेक्टर्स आनी मामलेदार गोंय राज्यांतले सगळे एकत्र आणलेले. तितूंतल्यान प्रायोरिटी चार गोष्टी आशिल्ल्यो म्हाज्या: regularisation of the unauthorised structure, mundkarial cases, tenancy cases आनी एफआरसी केसीस. गोंयभरांतल्यो पेंडींग आसलेल्यो केसीस एक्सपडायट कश्यो करप, ताज्या खातीर हर्डल्स कितें आसा, प्रॉब्लेम कितें आसा, फाटीं कित्याक उरल्या, ताचे आमी बरेचशे रिफॉर्म्स ह्यो केसीस करपा खातीर, म्हणजे स्पेशली इन अनऑथरायज स्ट्रक्चर, टीसीबीतले रिफॉर्म्स आसतले किंवा बारीक ज्या एक्टात ज्यो आमी तांकां पावर्स ज्यो आहा, त्यो डेप्युटी कलेक्टरांक तेज्यो पावर्स बरेचशे फावटी ते वापरपा खातीर फाटीं फुडें जाता, त्यो पावर्स तांकां दिवन त्यो फास्ट ट्रॅक करप. उरिल्ल्यो केशी 2-3 म्हयन्यां भितर क्लियर करपाचें अधिकाऱ्यांक खंय टार्गेट. करप. ज्यो केसीस सपोज एक 5,000 पेंडींग उरले जाल्यार 5,000 त्यो फुडल्या एक 2-3 म्हयन्या भितर क्लियर करप, हांवें ताका टार्गेट दिला. The same way the FRC cases ह्योय बी कंप्लीट करप. मुंडकारियल केसीस, मुंडकारियल केसीक चड तेंप लागोवंक जायना, जाता तितके बेगीन सोंपोवंक जाय. म्हजें सरकार हे त्या खातीर ह्या लोकांचे प्रश्न जाता तितके बेगीन, म्हणजे मुंडकारियल आसतले, एफआरसी आसतले, सुटावे जावचे. सातत्यान ही मिटींग म्हणजे हांवें कालूच घेतली अशें न्ही, ही एवरी 2 म्हयन्यांनी हांव फॉलोअप करीत आसता. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश घाडी आणि सिनियर व्हिडिओ जर्नलिस्ट ओमकार फळारी.